हांव कॉमेडियन रिचर्ड. म्हजो तियात्र मायचे करून घडटोन सासूमाय कविता मोडटोन हो तियात्र गोंया हाऊसफूल जावन आतां हांव म्हजो तियात्र घेवन लंडनाक येता. जेन्ना लंडनच्या गोंयकारांनी म्हजो पयलो तियात्र बाटली हाऊसफूल केलो, दुसरो तियात्र जुगार हो म्हजो एडवान्स 9 शो हाऊसफूल जाले. आतां हांव म्हजो तिसरो शो घेवन लंडनाक येता. ताचें नांव मायचे करून घडटोन सासूमाय कविता मोडटोन. हो तियात्र जातलो हे पोरी. हो तियात्र 9 तारखेर आमच्या अल्पटन हॉलान, 9 तारखेर अल्पटन हॉलान वेम्बली ह्या हॉलान जातलो सांजेच्या 6:30 वरां. तेच पोरी 2 शो जातले 11 तारखेर फेल्थम ह्या हॉलान सांजेच्या 2:30 2:30 आनी 6:30 सांजेच्या 6:30 वरां. हे 2 शो जातले फेल्थम स्प्रिंग वेस्ट ह्या हॉलान. ह्या हॉलाचो पोस्ट कोड TW13 7EF. कित्याक आमचे लागीं सावथ हॉल फेदर स्टोन हे हॉल ना, हे हॉल ना, ताका लागून कॉन्ट्रॅक्टरान बाब जो वालेतीन आमकां कळीत करूंक लायला. हे 2 शो जातले फेल्थम स्प्रिंग वेस्ट ह्या हॉलान. तेच पोरी म्हजो निमणो शो जातलो स्विंडन मेका हॉलान सांजेच्या 6:30 वरां. मायचे करून घडटोन सासूमाय कविता मोडटोन हो निमणो शो जातलो स्विंडन 13 तारीख सांजेच्या 6:30 वरां मेका हॉल स्विंडन. तेच पोरी हो म्हजो शो मायचे करून घडटोन सासूमाय कविता मोडटोन हो शो स्कॉटलँड येता. स्कॉटलँड 31 स्कॉटलँड हॉलाची डिटेल तुमकां सकयल हांवें घातल्या. तेच पोरी घेवन येता सोर्गेस कॉमेडियन सेल्वी हाचो पूत कॉमेडियन मायरन. जेन्ना सेल्वीक तुमी जायतो लंडनाक आदार आनी मोग दिला, तेच पोरी हे ताच्या पुताक मायरनाकूय तुमी मोग दितले म्हणून आशेन रावता. मायरनाचो तियात्र म्हजो डॅडी, म्हजो डॅडी हो तियात्र जातलो हे पोरी 16 तारखेर वेम्बली अल्पटन हॉलान सांजेच्या 6:30 वरां. तेच पोरी 17 तारखेर 2 शो जातले 2:30 2:30 आनी 6:30 6:30 हो शो जातले 2 शो फेल्थम स्प्रिंग वेस्ट ह्या हॉलान. तेच पोरी 18 तारखेर सेम रिपीट शो जातलो सांजेच्या 4:30 वरार फेल्थम स्प्रिंग वेस्ट ह्या हॉलान. कित्याक आमचे लागीं सावथ हॉल फेदर स्टोन हे हॉल ना, ताका लागून हे 3 शो फेल्थम जातले. आनी ह्या हॉलाचो पोस्ट कोड TW13 7EF. बऱ्यांतलें बरें हॉल तुमी येवन पळोवचें. तेच पोरी म्हजो डॅडी हो निमणो शो जातलो स्विंडन 20 तारखेर सांजेच्या 6:30 वरार मेका हॉलान. हे 2 शो हाडटा आमचो बाब जो वालेंत. आमकां तुमी जायतो मोग दिला. जे गोंयकार जे तियात्रीस आसात तांकां तुमी लंडनाक जायतो मोग दिला आनी लंडनाक जे तियात्रीस आसात तांकांय तुमी जायतो मोग दिला. ह्या 2 तियात्रांक तुमी येवचे, ताका लागून तुमकां आदींच फुडें देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. देवान जेजून सायबीण मायन 5 आंगलेनाल 7 आतोनीन तुमच्या तुमच्या वावराचेर तुमच्या भुरग्यांचेर सुबार आशिर्वाद घालूं आनी देवान सायबीण मायन तुमकां बरे भलायकीन दवरूं. सगल्यांक देव बरें करूं.